98 ज्यांना आम्ही श्रीकृष्ण पूजन असले ते आमच्या गावचे लोक आणि आमची गावची सुद्धा उदिक गेले हा अशी परिस्थिती दिसून येऊन आता माझे नाव बाबून कानोळकर, हांव करासवाडा इंदिरानगर रावता। 98 ज्यांना आम्ही श्रीकृष्ण पूजन सुरुवात केले त्यांना फर्स्ट म्हणजे आमच्याकडे कापयेच नासली, माटो घालतो जाल्यार लोळगोय नासलो, फक्त आमच्या वांगडा असले ते आमच्या गावचे लोक आणि आमची गावची बायलां। आणि पयलीं सांगला गावच्या बायलां खातीर ते तेंच्यांनी खूप सपोर्ट केला आणि बायलां म्हणून हे देवस्थान पयलीं आमचे खूप हांगासर महाप्रसाद रांदताले तेन्ना महाप्रसादान सुद्धा पावसाचे नवरात्री म्हणजे तुमकां खबर आसतली पावसाचे दीस तेन्ना पावसान सुद्धा हांगासर म्हणटात तशे आमी दीस काडले आणि माटू वयर कापयत असल्या कारणान महाप्रसादान सुद्धा उदीक गेल्ले हा अशी परिस्थिती काडल्या आणि हांगासर म्हणजे कांयच नासलें हांगासर। आणि मागीर आमी एक स्टेज घातली, पत्र्यांची शेड घातली, त्याच्या उपरांत मागीर आमी लो मागीर ती स्टेज घातली, मागीर आमी देवूळ बांदले देवूळ आमचे जवळ जवळ काय कारणा खातीर एक 4-5 वर्सां आमकां मातशी डिले जाली, पूण आता गेली 4 वर्सां जाली आमी स्थापना केले। हो आमचो 4थो वर्धापन दीस साईबाबाचो आणि बरो सगळे आमच्या गांवच्यो बायलो आहा, लेडीज लोक आहा ते सगळे सहभागी जावन त्यांचो व्हडलो वांटो बायलांचो आमच्या वाड्या वयल्या आणि सगळी मेळून ती दर बेस्तार आमचो हांगा महाप्रसाद आसता। वाड्यावयली सगळी बायलां मेळून हो महाप्रसाद करतात। आदले दिसा जी तयारी असता ती सगळी येऊन करतात। आयदनां धुवप देवाची, दुसऱ्या दिसाची काकड आरती जाता त्याची सगळी तयारी हांगा जाता। मागीर दुसऱ्या दिसा सकाळी सगळी बायलां फातोडेर हांगा रांदपाक येता। जशी जशी बायलां आपल्या जशे पॉसिबल जाता ते आपले घरातले काम मॅनेज करून हांगा महाप्रसाद करतात। आणि खरीच एक बरी गोष्ट असा की
एकजूट बायलांची म्हाका दिसता आनी खंयच पळोवंक मेळची ना जशी एकजूट हांगा आसा. हांवें तर केन्ना पळोवंक ना खंयसर. आपल्या परीन जो जो इल्लेशें कितें जायना तेजी हेल्प जाता ती प्रत्येक बायल हांगा येवन करता. सकाळपासूनची तयारी ती दनपारां आयदनां घांसर ती सगळे स्वता मॅनेज करतात, कोणाक हायर करिनात. जी बायलां येतात पळय सगळी ती तांकां प्रत्येकाक संवसार आसा, सगळ्यांची भुरगीं स्कुलाक वयतात, सगळीं जाणां सकाळी बेगीन उठोन आग्यांचें करून घोवांक टिफीन करून सगळीं हांगा येतात. त्यांना पयलीं हांगासर रोडाक डांबर नासले, तेन्ना आमची जाणटी बायलां ती थोडी आयज आसात संवसारान थोडी ना, पण आयजूय तेंच्यांनी जे देवा खातीर केला ते देवा कडेन उरले आनी म्हाज्या काळजानूय उरला. कारण हिंदू धर्मान आमचे कसले सण आसलो की शेण काडटा पळय, शेण सारयता सगळ्या जमणी, तर त्या बायलांनी हांगासर शेण सुद्दां सारयल्ले, ती सुद्दां आयज आमच्या मदीं ना. तेंचे सुद्दां आमकां खूब दुख्ख म्हाका हांव व्यक्त करता. देवान ती आहा पळय तेंच्या आत्म्यांक तेंची शांती दिवपाची. तशेंच आमच्या वाड्यार पयलीं लोक चड म्हणजे कमय नासले आनी परिस्थिती तुमकांय खबर आसतली, पयलीं की डायरेक्ट लोक श्रीमंत आसना, पूण तेंच्यांनी गोर गरिबान हांगासर आमच्या वाड्यावयल्या लोकांनी 10 रुपया 50 रुपया अशे आमकां दिवन हांगासर देवस्थानान हो कार्यक्रम फुडें आमचे मंडप आसलो पत्र्यांचो, तेन्ना आमी सगळ्यांनी मिटींग घेतली एक आनी आमी म्हटलें फाल्यां सकाळी आमी स्टार्ट करया, एक देवूळ बांदपाक, देवाचें साईबाबाचें मंदिर बांदपाक सुरवात करया म्हटलें. तेन्ना आमी सुरवात केल्या उपरांत फर्स्ट म्हटल्यार आमकां म्हटल्यार पयशांचो खूब खूब प्रॉब्लम आसलो आमकां. तेतून करून आमच्या गांवच्या लोकांनी आमकां दिले बारीक बारीक म्हणटा कोणी 10,000 यथाशक्ती हांगासून देवानी हात दिल्ले वयर चल्लेले मनीस आहा तेंच्यांनी आमकां बऱ्यांतलो बरो सपोर्ट केलो आनी देवा खातीर तेंच्यांनी डोनेशन दिलें. मुर्ती बद्दल तर सांगप म्हटल्यार एक अजापाची गोष्ट. मुर्ती अशी आहा, मूर्ती सगळे देवूळ रेडी जाले आनी मूर्ती आमी सांगूकूच नासली आनी ऑर्डरूच दिवंक नासली आनी स्थापना थारयल्या आमी एप्रिलाच्या 22 तारखेर म्हणून. आता कितें सांगतलो, देवाची लिला पळय कशी आहा ती. तितक्यान एक कोण मनीस येता आनी हांगासली मूर्ती आहा पळय ती आपूण ऑर्डर केल्या आनी ती मूर्ती केन्ना हाडून दिवपाची सांग म्हणटा. आमी सगळे चकीत जाले. मागीर हांवें गांवच्या लोकांची मिटींग आपयली आनी दिसताले हो मनीस येयला आनी एकटो सांगता तर मूर्ती देवाची कोंट्री आपूण दिता आनी ऑर्डर दिल्या म्हणून आमकां विचारूंकूय ना म्हटलें. मागीर गांवच्या लोकांचे परमिशन घेवपाक जाय म्हणून हांवें विचारलेल्या लोकांनी सांगलें की देवानूच धाडल्या आसतली ताका हय म्हण आनी तशी करून ही मूर्ती येयल्या. हो मूर्ती बद्दल व्हडलो चमत्कार, असो चमत्कार खंयच जावंक नासतलो. आमी देवूळ रेडी केला पूण मूर्ती आमच्या मनानूच नासली रेडी करपाची, म्हणजे आमकां इच्छाच जावंक ना. कारण त्याचो भक्त कोण तरी दितलो हे बाबाक खबर आसले म्हणून बाबान ते सगळे घडोवन हाडले अशेंच आमी म्हणूं शकता. आनी फुडें येल्ल्या कारणान आयज आमी हांगासर पावले आनी देवानी आमकां आशिर्वाद दिलो आनी देवाकूय इच्छा जाली इतलो जो व्हडलो कार्यक्रम जाता जाल्यार आपुणूय कित्याक तेंच्या मदीं येवन बसचो न्हू म्हणून तो डायरेक्ट बाबडो शिर्डीसून येवन हांगासर बसलो अशें आमच्या लोकांचें म्हणणें आसा. आनी आयज आमी 4थो वर्धापन दिन मनयला हो. आनी तशेंच हांगासर नवरात्रीनी विविध कार्यक्रम जाता, आमचे बरे बरे कार्यक्रम जाता. दांडिया कॉम्पिटिशन जाता, डान्स कॉम्पिटिशन जाता, भजन स्पर्धा जाता, फुगडी स्पर्धा जाता, तशेंच बायलां खातीर कार्यक्रम आसता. पूण म्हाका इतकें सांगूंक म्हाका खोशी भोगता कारण हांगासर सगळे लोक आनी सगळे धर्माचे लोक हांगा इनवॉल्व जाता आनी ह्या सगळे लोक हो देव आमचो सगळ्यांचो लाडको आहा आनी सगळ्यांच्या हातीक पावणारो आसा. हांगा थोड्याचो समज हा गाराणे घातले कितें कामाय जाता म्हणून नित्य नेमान म्हणजे हांगासर डेली सकाळी 6:30 आरती असतात, डेली न चुकच्या पयलीं आनी सकाळच्यो आरती असतात 6:30, तशेंच सांजच्यो 7 आरती असतात डेली न चुकच्या पयलीं. फक्त आमचो ब्रेस्तार आसता पळय तो ब्रेस्तार फक्त एकूच आमचो सकाळची 5:30 आमच्यो काकड आरती जाता आनी तेच्या उपरांत सांजच्या आमचे 8:30 आमच्यो धूप आरती जाता. असो आमचो कार्यक्रम आसता. पण न चुकच्या पयलीं आमचे देवूळ सकाळची 5:30 उगडे जाता ते रातचे
धांक 10:30 बंद करतात. वर्धापन दिन म्हणतो की नाही, आज सकाळी फुडें काकड आरती जाल्यो. काकड आरती जाल्या उपरांत सकाळी फुडें मागीर अभिषेक जालो. मागीर आमचे पुरोहीत आमचो भटजी नारायण भटजी आहा तेच्या कडेन आमचे हांगा एक यत्न जालो. यत्न आमचे 5 जोडपी बसयता आमी आनी तेतूनसून 5 जाणांक सेवा करपाची मेळटा. आनी आतां त्याच्या उपरांत आमचे मध्यान आरती जाल्यो आनी आतां महाप्रसाद. सांजचे परत आमचे जोडयो जावपाचो कार्यक्रम आसलो बरोबर 8 वरांचेर आनी मागीर कार्यक्रमाची सांगता आसली. हे आतां चलता कशें, दर बिस्तारा महाप्रसाद हे ते लोकांक व्हडलो प्रश्न पडलेलो आसा. पूण सांगचें म्हटल्यार एक देवाचो आशिर्वादूच तो म्हणपाचो आनी तो आपणाक जाय ते चलोवन घेता. आता पळय दर बेस्तारा महाप्रसाद आसता तुमकां खबर आहा. आतां आनी सिलिंडराचोय प्रॉब्लेम जाला येता व्हडलो कितें. आनी आतां आमचे तकले व्हडले संकट येयला कितें तर बाबा सिलिंडर ना म्हणून. तर तेन्ना आतां सिलिंडरा खातीर देवान कितें तरी चमत्कार करपाचो. हांगासर जवळ जवळ 500-600 लोक दर बेस्तारा महाप्रसाद बाबाचे जेवपाक येता. आमचेरूय संकट येतले मागीर महाप्रसाद कसो करप तो. त्या खातीर मातशें लोकांनी देवानी मातशें तेंच्या तकलेन बरी बुद्ध घालून तांकां सिलिंडराचो जो कितें तोडगो आहा पळय तो मातसो सोडोवपाचो. देवानूच आनी आमी कोणा कडेन मागूं शकना, देवाच कडेन मागूं शकता. तो सिलिंडराचो मेन आहा तो बाबा सिलिंडराचो तोडगो मेळूंक शकना. आता आमची मेन सुदारणा म्हणजे आमच्या देवस्थान आमकां गरज आहा ती आमची ती स्टेज आहा. ते स्टेजीन आमकां जे आमी हात धुता पळय भावीक महाप्रसाद जेवल्या उपरांत हात धुता ते प्रॉब्लेम व्हडलो प्रॉब्लेम जाता. म्हणजे ते उदीक आमकां रस्त्यार सोडचें पडटा. तेका आमकां कांयच करपाक मेळना कारण हांगा जागोय कमी आहा आमकां म्हणून. आतां आमी थोडो आमचे कडेन फंड जालो कितें आमी अशें चिंतला की जर ती स्टेज आहा तेतून आमी जिरवणी मारून कितें तेतून आमी जिरवणी जे लोक हात धुता ते उदीक आमी भितून सोडटा. आनी तशेंच हे हात धुवपाच्यो पियो भायरसून घालूंक सोदता. पी म्हणजे नळ ते घालूंक सोदता आमी आनी धुवपाचें करपाक सोदता. भाविकाक हे देवूळ खबर ना जाल्यार आनी हांगासर दर्शनाक येवपाक जाय जाल्यार एक हांव तुमकां सिंपल एड्रेस सांगता. थंय आमच्या राष्ट्रोळी ब्राह्मणाची घुमटी आहा बांदलेली आनी पेड बांदलेले आहा. थंयसून येयलो काय समजो थियेच्या रस्त्यान येयलो सपोज म्हापसा वचपाच्या रस्त्यान येयलो जाल्यार तेणी डायरेक्ट लेफ्ट मारून भितर येवपाचो. 100 मिटराचेर आमचे 100 ते 150 मिटराचेर आमचें देवूळ आहा. तशेंच हे करासवाडा साई कृष्ण नगर म्हणटात हांगासर आतां. तर ताका वृंदावन हॉस्पिटला फाटल्यान म्हटल्यार एड्रेस देवूळ मेळटा जाल्यार विजयन हॉस्पिटला फाटल्यान म्हटल्यार देवूळ मेळटा. जय श्री कृष्ण ओम साई.